मिड डे मील बंद जाल्यार भुरग्यांच्या आरोग्य उपस्थितीचेर परिणाम. बाल हक्क राखण आयोगान घेतली दखल. शिक्षण खात्याक नोटीस. 15 दिसांत मागलो कंप्लायन्स रिपोर्ट. तुया चिरेखणीत बुडून गेल्ल्या 4 विद्यार्थ्यांच्या प्रकरणात सुप्रीम कोर्टात सरकाराक पडले. 4 भुरग्यांचे फामिलींक 100% जुरान दरेकी 16 लाख भरपाय. एनजीटीचे ऑर्दीचेर शिक्को. एक राष्ट्र समान पुलिसिंग एक युनिफॉर्म. आधुनिक गुन्यांव गुन्यांवकारांक शिमो लागनात. पुलिसिंग एजन्सींचो ताळमेळ जाय. प्रधानमंत्र्याचो घर मंत्री सचिव डीजीपींचे चिंतन शिबिरात उलो. लँड ग्रॅब केशीं खातीर नेमिल्ल्या कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचें काम सुरू. आयोगाचे अध्यक्ष जुईज विके जाधव गोंयांत. नोव्हेंबराचे दुसरे सप्तका सावन सुनावण्यो. नोटींचेर लक्ष्मी गणपती आसचे म्हूण आपाचो मुख्यमंत्री केजरीवालान प्रधानमंत्री मोदीक बरयली चीट. देशाची आर्थिक परिस्थिती सुदारतलो जाल्यार खंय नोटींचेर देव जाय. मायनिंग ब्लॉकांचे लिजांची पावणी प्रक्रिया सुरू. गोंयच्यो गोंया भायल्यो मेळून 24 मायनिंग कंपन्यो प्री बीड बसकेत वांटेकार. 4 ब्लॉक पावणेर डिसेंबरात पावणी. एलॉन मस्कान 44 अब्ज डॉलर दिवन ट्विटर घेतलो विकतो. ताबो घेताच ताणें सोशल मिडिया कंपनीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांक निखळायले. स्पॅम अकाउंटाचेर हे टिमीन दिशाभूल केली म्हूण आरोप. माडेल थिये व्हॅनीक उजो लागून मोठें लुकसाण. गाडी सुरू करतना स्पार्क येवन उजो लागलो. गाडयेकारूच सांगता. मडगांव एके बिल्डिंगेची गॅलरी कसोय पिपळ काडटा ते गांधी मार्केटामध्ये पार्क केल्यो गाडयो डॅमेज. एके चलयेक लागलो मार. वायपय गाडी आनी स्कुटरीचो ऍक्सिडंट. मोटरसायकलीचेर मोखली. रायडर जखमी आनी एक पार्क केल्ली गाडी डॅमेज. देशात कोविडाच्यो नव्यो 2208 केशी. 19,000 वयर ऍक्टिव्ह केशी. फाटल्या 24 वरांत 12 जाण सोंपले. नव्या शिक्षण प्रणालीत रोजगार मेळपा सारक्यो गजाली. चलयांनी 12वे उपरांत शिक्षण सोडचें न्ही. हॉस्पिटॅलिटी सर्विसेचें शिक्षण घेवचें. शिकता आसतना कमयात. मुख्यमंत्र्याचो उलो. म्हापश्या नव्या बस स्टँडार टॅक्सी ड्रायव्हर आशिल्ल्या बापूय आनी चल्याचेर चाकवान खुनी हल्लो. दोगांक घेतला ताब्यांत. तीन चार म्हयन्यांच्या पावसाळ्यात तवशांच्या मळ्याचेर मोठो लाव. कमी सुवातीत पावसाचे उदकान उत्पन्न. उत्पन्न घेता हॉर्टिकल्चर. केप्या काजुराच्या शेतकारांचो अणभव. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंगान 75 सीमे बॉर्डर मार्ग प्रकल्प राष्ट्राक केलो लोकार्पित. जम्मू काश्मीर, लडाख, अरुणाचल प्रदेश, सिक्कीम, राजस्थानात 45 पूल, 27 रस्ते, 2 हेलिपॅड. एफसी गोवाची तिसरी अवे गेम हैदराबादा आड आज हैदराबादात. एफसी गोवाची दरेक गेम टफ धरूनच खेळटले म्हूण एफसी गोवाचो हेड ठाम. अल्पवयीन चलयांची सेक्स स्लेव म्हूण पावणी. बायलांचेर लैंगिक अत्याचार करून रिणां वसूल करपाचो प्रकार राजस्थानात. अल्पवयीन चलयांक धाडटात युपी, एमपी, मुंबय, दिल्ली. सव्वीस अकराक केन्नाच विसरचे नात. पीएनएससीचे बसकेत परराष्ट्र मंत्री जयशंकराची पाकिस्तानाक शिटकावणी. तो फक्त मुंबयचेर हल्लो न्ही, एकंदर समाजाचेर केल्लो हल्लो. पीएम मोदी मोठो देशभक्त. मोदी स्वतंत्र परराष्ट्र धोरण आपणावपाची धमक आशिल्लो फुडारी. रशियाचो राष्ट्राध्यक्ष पुतिनान केली प्रधानमंत्री मोदीची तोखणाय. ब्रिटनाचो नवो विदेश सचिव जेम्स क्लेवर्ली भारतांत. ब्रिटन भारत संबंध घटमूट करपा विशीं चर्चा. संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषदेच्या आतंकवाद विरोधी समितीचे बसके निमतान भारताचे अधिकृत भोवणेर.